तुम्हें साची उतरा अर्थपूर्ण आसुंदी। मार्च 25, 20, 20 आने दोन भावार्थाची उसारणी। हाँ मुझे वाटेर कसलेंस कष्ट आयल्यारी जी येता अभिवृद्धित आनी जैतेवंताचे वाटेक फुटता म्हूण घोशण करता। हर एक कश्टांचो संदर्भ आयल्यारी हांव ताचेर जैत व्हरतां। हांव म्हजें सपन सोडन दिना आनी असलें तें वस्ती करिना। देवाच्या आदाराचो एक स्पर्श सगळें बदलिता म्हूण म्हाका कळीत आसा। हांव बेसांवाच्या आनी उदरगतेच्या वर्साक तयार आसा हें म्हजें घोशण जावन आसा। दैवीक भलायकेची घोशणा जिजू म्हज्या जिविताचो धनी जावन आसा। तशें जाल्ल्यान सैतानाक म्हजे वयर कसलीच पदवी ना। हांव भरपूर जिवितान भरलां। हांव काळोखान जियेना मगर म्हजे थंय क्रिस्ताचो उजवाड आसा। सैतानाक म्हजे थंय कसलोच अधिकार ना। हांव देवा थंय जल्मला। हांव सदांच भलायकेन जियेतां। हांव देवाक सदांच अर्कां दितां। जेजू क्रिस्ता थंय म्हजें जिवीत संपूर्ण केल्ल्या पासत। आलेलुया। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां। हांव भलायकेवंत आसा। हांव आशिर्वादांनी भरलां। हांव सत्यवंत। हांव माखलेलो। हांव स्वतंत्र। हांव देवाच्या मोगाचो। हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयता तें न्हय। हांव मोलादीक बी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरा बऱ्या मातयेंत लायलां। हांव देवाच्या अंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृत्त जालां। हांव आयन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या म्हातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां भरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सर काम सफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोण घेतल्यात। हांव आत्मो जावन आसा। म्हज्या आत्म्यान मन आसा। म्हजो आत्मा आनी मन हे कुडीन जी येतात। म्हजो आत्मा म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता काण घेता आनी म्हज्या कुडीक सूचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें उतर म्हजे जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीचे हर एक संध्याक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मना क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार हुंदो वसोंक आज्ञा दिता। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बळ उलयतां। म्हज्या काळजांत चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसांक आनी स्नायूक क्रमांतले वारें भितर येवंक केल्ली वेवस्था सांबाळ बरोवंक आनी जोगते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हज्या किडनेक पोपिसांक आनी स्वाद पिंडा वयर परिपूर्णता उलयतां। म्हज्या हर एका रक्ता खाणांत जिवीत आसा। म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी थीर आसात। म्हजी बोटां उत्तम काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवें जल्मल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सभाय बरी। म्हज्या केसाची ग्रांती घटमूट आसात। हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा थंय ग्रांतियांक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत निच्यो निचेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचलन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसात। म्हजे सर्व जीव रोस आनी रसायनीक शिरो दुसरे सुवाते वचचे साधन सगळे एकामेका उत्तम एकवटांत आसात आनी ताचे हर एक कार्य जोगते कार्यरुपार हाडतात। म्हजे जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवले सगळे खाण जिरोवंक घेता आपणायता आनी जिरयता आनी ताच्या उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। म्हजे पुनरुत्पादक वेवस्था वेळा तांतियाचे जिवाक कोण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा म्हणा सर पोशण आनी रक्षण दिता। म्हजे कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक कसलें अव्यवस्था आनी अपंगताय ना करता। म्हजे सगळे मनशा कुडी शास्त्रीर आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात। आलेलुया। आमेन। देवाक म्हजो मोग करता। म्हाका कळीत आसा। देव पूत म्हजो मोग करता। म्हाका कळीत आसा। देव स्पिरीत म्हजो मोग करता। म्हाका कळीत आसा। शालोम।